बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज हांव पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे पळोवपेक लागशिल्ली तयारी सुरू करता। आयज आमी जेजूच्या निमण्या जेवणाचो समारंभ सुरू करता। हो समारंभ 3 गटांनी रेवळ्ळलो आसा। पयलो मिसाचे बेटेचे स्थापनी, दुसरो याज्ञिकपणाची स्थापनी आनी तिसरो एकामेकासवे प्रिती मोगान जीव आज्ञा। हे तिनूय गूट एकाच सुताच्या दाग्यान गुंठलेले आसात आनी तो दागो म्हणल्यार जेजू। याज्ञिक जेजूचो रूपकार, जेजून विंचलोलो, जेजून मापलोलो आनी जेजून पाठयलोलो। आयज जेजू त्याच आपल्या याज्ञिका वरवीं आपणे निमण्या जेवणात केलेले ते मिसा भेटेन नव्या करून आमकां आत्मीक पोसण जाता आनी त्याच जेवणाचे गोठाय वरवीं प्रिती सेवेचे पावलां मारूंक आमकां स्फूर्ती दिता। आयज ह्या कुशालकायेच्या समारंभान वांटो घेतना मिसाची भोवती आमच्या काळजांनी वाडय, याज्ञिका सवे आमचो मोग जागोय आनी प्रिती सेवाच्या कर्णांनी आमच्या कुटुंबीक आनी समुदायांचे जिवीत फुलोय म्हूण नम्रतायेन ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया। आनी म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेन पावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया। देवाची काकूत मागून म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध। ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारये सगल्या देव उठांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मोगाळ बापा आप कुशीन मरण सोसून आपणाकूच पराधीन करूंक बेतालो ते राती तुझ्या एकल्याच पुतान आपलो शिमेर नासलोलो मोग दाखोवन सिसाच्या सांगाता निमाणे जेवण केले आनी ते संसार सोरो पर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या
आनी ह्या व्हडत्या गुटांतले तुजें देवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्टाच्या देशांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें सगळे म्हयने मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो आख्खे इस्रायल पोरजेक कोडे उलोवन तांकां सांगात ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो आख्ख्या मेंढऱ्याचे मांस खावंक एक कुटुंब एकदम ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं आसल्या त्या शेजाऱ्याक हाचे कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे भागाक घेवचो जण एकलो कितलो खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो अलोक आसा जाय तें थारावचें तो मेंढरो जावंक जाय कोत नासलोलो दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो मेंढरो हो बोकडोय बी जावंक येता ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखे पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावरांचो प्राण काडटलीं मागीर तांचे इल्लें रगत घेवन जे घरांनी त्या जनावरांचें मांस खावचें आसा तें जनावरांच्या घराच्या दाराचेर दोनूय पडव्याच्या आनी उमराचेर तें लावचें ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय कोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेंटाक बांदात पांयांक वाडो घालात हातांत एक दांडो घेयात वेगळी वेगळी तुमी तें जेवण करतल्यात कित्याक तो दीस सर्वेस्वराच्या पासकाचो ते राती इजिप्टाच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो मनशांक तशें मनजातीक आनी सगळे इजिप्टाच्या देवाक हांव खास लायतलो हांव तो सोरेस्कोर तुमी रावतात ती घरां दाखोवंक हें रगत तांतलें एक खुणा आनी तें रगत दिश्टी पडटच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्टाक खास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्वराच्या मनाक एक परोप कशी समोरूंक चल्यात सृश्टीचे सृश्टीक देवाचें उतर हें
मात्सो सबाब सकलो कीर्तीन वासनेची खांच क्रिस्ताच्या रोगतात आमकां वालो दितात सबाब कीर्तीन वासनेची खांच क्रिस्ताच्या रोगतात आमकां वालो दितात सगळे स्पोराचे नाव घेवन तीन वासनीचे बलिदान पेटयतलो सगळे मासा सगळे ताचे पोचे मुखार सगळे स्पोरा केल्यो आंगो येवपातलो सबाब तीन वासनीची खांच क्रिस्ताच्या रोगतात आमकां वालो दितात तीन वासनेची खांच क्रिस्ताच्या रोगतात आमकां वालो दितात. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way also the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes." The word of the Lord. Sorbispor तुमचे सोवे आसूं जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पास्काचे परबे आदी जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णयेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घातलें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवातावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, "सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय?" जेजून ताका परतिपाळ केलो, "हांव करता तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें." पेद्रून ताका म्हणलें, "म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना." जेजून ताका परतून म्हणलें,
हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परती पावल केलो. तशें जाल्यार सोम्या म्हज्या पांयच न्हय, बोगोर म्हज्या हात आनी म्हजी तोकली धू. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे ना. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणा आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सगळे तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपली आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले स्वातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आयज पवित्र ब्रेस्तार आमी पाळटाव. जेजूच्या जिवितांतलो निमाणो ब्रेस्तार. आनी ह्या ब्रेस्ताराक जेजून आमकां 3 मोठी व्हडली देणी फावो केल्या. आयच्या वाचपांतल्यान आमकां ती घुमून येता. ही देणी कितली पवित्र, ही देणी कितली भाग्यवंत देवान जेजून आमकां फावो केल्या. पयले सुवातेर जेजू मेजार बसलोलो जेवणाच्या, आनी ताच्या सांगाती आसले ताचे 12 आपोस. जेवण तो करतालो. ताच्या हातांत उंडो आसलो. ताच्या हातांत सोऱ्याची काल्स आसली. हो उंडो जेजू बदलता आपल्या मांसा रोगतान. तो अशें म्हणटा, ही मोची कूड. आनी ती काल्स घेता आनी तो अशें म्हणटा, हें म्हजें रगत. आनी भाशेन भाव भयणीनो, जेजू घडोवन दवरता हो पवित्र खोमया, हें पवित्र जेवण. आनी हें जेवण पास्काचें जेवण. आमकां गोठाय दिता, आमकां बळ दिता. आनी अशें तो करतना आनी आपणाचे आसणे सदांकाल आमचे मोदकत आजचे खातीर ताणें आमकां आनीक एक देणे फावो केले. आनी हे देणे म्हटल्यार ताणें घडोवन हाडलो हो पाद्रीपणाचो, याज्ञीकपणाचो संस्कार. केदें व्हडलें देणे हें आमकां जाय. जेन्ना जेजून ही उतरां म्हटली आपल्या शिसांक, तुमी अशेंच करात, म्हज्या उगडासाक करात. ताका पदवी दिली, ताका पाद्री कशें, याज्ञीक कशें नेमले. आनी आमी जितलेय फावटी एकविसाची भेटेंत आमी वांटो घेता, तितलेय फावटी हो उंडो बदलता जेजूच्या मांसान, हो सोरो बदलता जेजूच्या रोगतान. आनी तिसरी व्हडली घडणी म्हणटा पळय ती जेजून केल्या, ती म्हटल्यार आपोस्लांचे पांय धुले. पांय धुवप हो वावर एका चाकराचो, दोनयाचो न्हय, पातशाळाचो न्हय. देखूनच पेद्रू जेजूक बोबाट कोत्ता म्हणून तूं म्हजे पांय धुवचो नाय. दुसऱ्या उतरांनी पेद्रू जेजूक सांगूंक सोदता, हो वावर तुका सोबना, हें तुका मांदोना.
तुवें तें करूंक फावना. आनी जेजू पळगता ताचें मन. जेजून ताका विचून काडलेलो जावच्याक वडील पवित्र सोबेचो. आनी पेद्रूचें मन आसलें आपूण त्रोनार बसतलो, आपूण कायदे भायर काडटलो, आपूण लोकांक परजेक अशें तशें कर म्हूण सांगतलो. हें मन तो ताचें बदलता. आनी देखून जेजून ताका म्हटलें, तशें जाल्यार तूं उलयता ते भाशेन तूं म्हज्या वावराक उपकारो नाय. तूं म्हाका फावो नाका, तूं म्हाका गरजेचो न्हय. आनी तेन्ना पेद्रूचे दोळे उगडले आनी पेद्रून म्हटलें, न्हयच म्हजे पांय पूण म्हजें आख्खें आंग धू. ताणें वळखून घेतले कसलो वावर जावन आसा गवळ्याचो, कसलो वावर जावन आसा तो याज्ञिकाचो. आनी त्या खातीर जेजून पुर्यान अशें म्हटलें, हांव चाकरी घेवंक न्हय पूण सेवा चाकरी करूंक आयला. आनी तो जेवणा वेलो उठोन जेवच्या आदीं जेवण करचे पयलीं आपणाचें आंगवस्त्र बदलता, काडून दवरता आनी आपोस्तलाचे पांय धुता एकेल्याचे. जुदासाचे पर्यंत ताणें पांय धुले, जो ताका नाकारतलो आसलो. तो जुदास जेजूच्या जेवणान पर्यंत वांटो घेता, पूण तरी आसतना तो जेजूक नाकारता. आनी जेजू शेवटाक म्हणटा, तुमी म्हाका गुरू सोमी म्हणटा खरें, पूण हांवें पांय धुल्या तशें तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. आनी देखूनच हो तिसरो व्हडलो वस्त घडणी ताणें आमकां दिल्या म्हणटा पळय ती मोगाची आज्ञा. एकामेकाचो मोग करा, हांवें तुमकां देण दिल्या. आनी ही तिनूय देणी एकामेकाक गुंतलेली आसा भाव भयणीनो. जो कोण पवित्र कोमयाव घेता, जो कोण जेजूचें मांस रगत शेवता, ताका बळ मेळटा परजेची भाव भयणाची सेवा चाकरी करूंक. हो पवित्र संस्कार आमकां दुसऱ्या कामाक न्हय, दुसऱ्या वस्तूक न्हय, बोगर भाव भयणाची सेवा चाकरी करूंक. पाद्रीपण म्हणटा पळय ते सेवेचे परजेची सेवा चाकरी करपाचो वावर भाव भयणीनो. आनी हे करून आमी हे भाशेन जेजूच्या व्हडल्या मिसावांत आमी वांटो घेवंक पावता. म्हणटकूच आयज आमी देवाक दिनवासुया, आमी देवाक आर्गां दिवया ह्या सगळ्या तिनूय देण्या व्हडल्या खातीर. आनी आमी जेजू भाशेन सेवक जावया, चाकर आमी जावया. भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा, जेजू इतलो ल्हान खालतो जालो की ताणें चाकराचें रूप घेतलें. देवपण ताणें आशेवन सांबाळूंक ना, पूण तो चाकर जालो. आनी ताचें इतलें ल्हानपण की ताणें खुर्साचें मरण पर्यंत भोगलें आनी सोंसलें. भाव भयणीनो, तोरे रितीन आतां आमी वांटो घेवया. आमच्या दोळ्या मुखार आमकां भायल्यान दिश्टी पडटा एक तोकटो. त्या तोकट्याचेर बरयलेलें आसा, तुमी एकामेकाचे पांय धुया. त्या चित्राचेर आसा आमचो पाप सायब फ्रांसीस, तो पांय धुता. आयजूय तो वाटिकानांत पांय धुतलो, पूण कोणाचे? तो बेतलो एके बोणकोणींत. जुंय बोणकोणींत जायते क्रिमीदोर आसा, जायते हेर बोणकोणीन घातलेले मनीस आसा, तांचे पांय तो धुतलो. दाखोड करपाक आपूण चाकर जेजू भाशेन. हे चाकराचे सेवेचें मन आमी करुया. आनी ह्या मिसांतल्यान देव आमकां बळ दिवं. आमी जावच्या जेजूचे खरेंच सेवक. हे देणें आमकां मेळूं म्हूण ह्या मिसांत कोतकोत्यान मागुया. मोगाच्यानो पांय धुवप म्हणल्यार चाकरी करप. हांव तुजो मोग करता म्हूण सांगप. तूं म्हाका मोलाचो म्हूण उगडापे करप. ल्हानवीक जिणेची उच्चारणी करप.
जेजून सिसाचे पांय धुवन आपूण सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयला म्हूण हे सोत खोरणे वरवीं दाखयलें. याज्ञीक रूपकार जेजूचो, जेजूची दिशा आनी जेजूचे कार्य आपले करून जेजून केलें तशेंच आपुणूय आतां नेमलेल्या भावा भयणांचे पांय धुतलो. जेजून सिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवेच्या धाग्यांनी शिसांक बांदले. आयज ह्या भावांचे पांय धुतना सोमेस्तांक असल्या सेवेच्या धाग्यांनी बांद म्हूण हे रिती समयार आमचो आवडो आनी काळीज इच्छा जावं दी.
खातीर हांवया बाबा भयणीनो अप्रिती मोगाचो कायदो देवान आमकां दिला तो आमी पाळूंक जाय आनी ह्याच खातीर आमकां देवाच्या आदाराची गरज हो आदार आनी साबार आमच्यो गरजो आतां बापा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन दुसऱ्या ताय हुस्को दाखोवंक आनी सेवा चाकरी करून सोर भोंवतणच्या पडचोलीत देख जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजान चलतले वायट नकोयत करून पोरचेक नितीन स्वतान आनी प्रिती सेवेन चलोवंक आनी दर एका नागरिकाचे हक राखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मिसाच्या बलिदानान आमी जाता तितले फावटी वांटो घेवन जेजून दिलोल्या संस्काराचो आमी फायदो काडून आनी ताचे उद्देशी देवाच्या आनी एकामेकाच्या एकवटान आमी सदांच जिवंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या पिडेबोंत आनी कोश्टवतल्या भावा भयणांनी आपले कोश्ट जेजूक एकवटूंक आनी सोंसणीकायेन मानून घेवंक आनी तेच करी आमी आमच्या कोश्टांच्या वेळार जेजूचेर नदर मारून जिविताक फुडो करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. बोधोयल बाप्पा सगळ्या विस्वासान आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी घातल्या. ह्या आयच्या करीत दिसा तुज्या पुताची देख घेवंक आमकां शिकय आनी तुज्या पुताच्या जेवणाच्या बोळान आमचे पिरगोचेन आमच्या भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक आमकां तुजें बोळ दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक
मानतात तसले जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, जितली पावट्यो जेजूच्या कुडी रोगताचो योजन आमी सोमरोगताव, तितली पावटी आमचे सोडवणेचें काम तूं चलोवन व्हरताय. देखून भोगतीपूण ह्या सोडवणेच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदविदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोर्वकाय, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनांक तो आमचो खरो याज्ञी, निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणे घडून दवरलो. आनी आमचे सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणे भेटोवणी केली. आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणे आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली, ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा. आनी आमचे पासत वारयलोले, ताचे रगत पिवून आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर्दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून
ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन खुश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयाता नी खाया ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेसपुरीचे कोण जातूस ताणे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली हानी मुळे तुम्ही सोमेस घेया आनी आंतले पियेया ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगो पाताचे बोक्सडे मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस मुर्शा पासो देवा रोतोले हे मोशा उगडासा कोरा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवटेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागी म्हणटा बापा पुलिकनेरी पेरा आमच्या गोमळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडलो पुनर्जीवनपणांचो बरवांचो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची कापलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या सोमेस्तान तुजे पुरसरीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मारये देवाची माई सांगाती भाग्यवन दवरता आनी सोडकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदनांनी बळगो तुका
सासनाच्या सासनान सोडवणाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोयीच्या तुझें नांव मोगीं जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां दायेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायतांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सोरवाकांतातली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. भजन पळयात. ओतो जेजू क्रिस्त, ही ताची कूड, हे ताचें रगत. तो आमकां दिता आनी आमचें तारण तो करता. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळी सुभागी.
देवा तुझ्या मुनियराची आणि सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपले कुडीच्या रोगताचे बलिदान आपल्या शिसांनी ते भेटोवच्याक तांकां दिले. त्या दिसाच्या उगडासाक आमी समोर पिताव. ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी आनी सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या मोदे दोयेर आमकां घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मातशे बसूया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी तुमकां दिनवासता की ह्या मांडावळी तुमी शिताबेन वांटो घेतलो देखून आनी भोव करून आयच्या दिसा तुमी तुमच्या यादनिका पासत मागूक हांगा आयल्यान देखून तुमचे आमी आभारी. आतां 7:30 मीस आसतले आनी त्या उपरांत पवित्र संस्काराक आमी आमचो सांगात दितले. आनी ह्याची मांडावळ हे परी आसा. 8:30 वरांचेर पोर्तायस बाटले नेवगिनागर, 9 वरांचेर आल्तीन, 9:30 वरांचेर IC चॅपल वॉर्ड मार्केट एरिया कंपाल, 10 वरांचेर आत्माराम बोरकर रोड 18 जून, दादा वैद्य रोड आनी बोक दिवाकर, 10:30 वरांचेर फोंतेनेश आनी आल्त गिमाराईश, 11 वरांचेर सांतोमे चर्च स्क्वेअर पदाग्नेल रोड आनी 11:30 वरांचेर सोमेस्तां आमकां फिरगोजकरां. तेच भाशेन फाल्यांच्या 7 वरांचेर मागणें आसतलें. त्या उपरांत मागीर खुर्साची वाट आनी सांजेचो आक्ट आमचो सुरू जातलो 3 वरांचेर. जाल्यार तुमी सगळ्यांनी येवचें. आनी ह्या वेळार आतां आमी आमच्या जेजूक पवित्र संस्काराक दुबावून आमी मानाच्या सुवातेर व्हरतले. जाल्यार हे रितीक आमी परतून बरे भाशेन वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया.